Book of Psalm 16. स्तोत्र 16. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरण येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरण येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगात, सायबा, तूंच म्हजी दोन गिरेस्तकाय. तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना. सायबा, तूंच म्हजी दोन गिरेस्तकाय. तुजे शिवाय आनीक म्हाका कांय ना. तोरी देसांतल्या कुड्ड्या देवांक तुमी म्हणटात, खुंवरानू, तुमची सवय सोकडें म्हजें सूख. तांचे कुड्डे देव खूब खूब जाल्यात. तांचे फाटल्यान ती धांवत वेतात. तांची बरोबर रोगता भेटवणी करून कधीच ना. म्हज्या ओंठांनी तांचें नांव घेवंक ना की ना. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें. तुजेच आदीन राखून रावलां. म्हाका वांटून दिलाय सुखाचो जागो. खरेंच उत्तम म्हजें दायज. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवसतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलों. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलों. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटकूच हांव कधीच हालचो ना. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटकूच हांव कधीच हालचो ना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्कायेन सूज जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदीं सोडचो नाय. कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदीं सोडचो नाय. आनी तुज्या विस्वासी भोगताक फोंडान व्हरूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. आनी तुज्या उजव्याक सासणेचें सूख. आनी तुज्या उजव्याक सासणेचें सूख. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज. दुनिया आयज आख्खो संवसार आनी क्रीत भशेन भारतांतली पवित्र सभा, भारतांतले नागरीक भारत देशा खातीर मागून वेळ तुजे मुखार सरता. ह्या आमच्या देशाचेर आशिर्वाद घाल. आमचो आख्खो दीस तुज्या पांयाशी दवरूंक
हे देसान असले सगळें बरें वायट तुका समोर पळोवंक. हे देसान तुजी शक्ती आनी तुजें बळ दाखय म्हूण हो दीस तुका उबारता. आनी तुका वाखाणूंक, तुका बुजूंक ही बाग, हो वेळ, हो दीस तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुजी वाखाणी करता, तुजी किर्ती गायता सुमिया. हे आमच्या देसान तरेकवार भाशेचो लोक रावता. सगळीं आकांताक सांपडल्यात दुनिया, सगळीं बावतान तुका उलो मारता दुनिया. आमकां पाव. Somlyaw tuka wakano, urbin git gawo, boritin tuka divu, suglichin betu. Somlyaw tuka wakano, somlyaw tuka wakano, urbin git gawo, urbin git gawo, boritin tuka divu, boritin tuka divu, suglichin betu, suglichin betu. Matawa mikal santa di tuji sukti kurpa muno sodakal tuka baba matawa mikal santa Matawa mikal santa di tuji sukti kurba, di tuji sukti kurba, muno sodakal tuka, muno sodakal tuka, abba baba, abba baba. Evada. एक घुडीक कोण आमकां पावतलो. तुजे विणे आमकां आनी कोण आसा. येदी व्हडली पर्स आई, कितलो क्रिस्त दीस हो. कितले दान दोलोरीन बोललो दीस हो आमचो. दुनिया भुरगीं भियेतात तेन्ना धांवून धांवून आवय बाबायशी वेता. मामा, पापा, आय एम फ्रायटन, आय एम एन्शियस, आय एम वरीड. Yes, the second largest world population in this our country. Bless each and every people.
You are our God, who is loving Father, who is loving Mother, who is loving friend, who is loving companion. Lord, bless our nation. As we praise and worship you, bless our nation. Bless all the government servant, government official, all the doctors, all the health workers, and every citizen. Bless the Lord. We give our heart and mind and soul, and we sing for your greater glory. You bless us abundantly. We are here to praise you. Lift our heart and sing. We are here to give you the best that we can bring. We are here to praise you. We are here to praise you. Lift our heart and sing. Lift our heart and sing. We are here to give you. We are here to give you the best that we can bring. The best that we can bring. And it is our love rising from our heart and mind, and will they see? I love you, Lord, and it is our love rising from our heart. Everything within us cries, Abba, Father. Help us now to give you pleasure and delight. Heart and mind and will they see? I love you, Lord, and it is our love rising from our heart. Everything within us cries, Abba, Father. Help us now to give you pleasure and delight. Heart and mind and will they see? I love you, Lord. Somlang tuka din wasu, muy matuka diu. Sogne tuka sumurpu. काल साही बेटो जोमल्या तुका दिन वसु, जोमल्या तुका दिन वसु. महिमा तुका दिउ, महिमा तुका दिउ. सगळ्यां तुका समर्पूं, सगळ्यां तुका समर्पूं. काल साही बेटो, काल साही बेटो,
आधार आमकां दिवू तुका आमचो मोग बाबा म्हणो का सांगता हांव तुका बाबा आधार आमकां दिवू तुका आमचो मोग बाबा म्हणून का सांगता तुका बाबा सगळ्या पिढीवंताचे नांव जी श्वास घेवंक कश्ट होतात तांचे नांव चेतोतोरण नर्सी हे वेळार आपलो श्वास रिस्कान घालून वावर करतात पिढीवंतांचो इलाज करतात ते दोतोरांचे नांवां जी नर्सी आपल्या कुटुंबाची आपल्या घराची आपल्या भुरग्या बाळांची पळय नासतना तुझ्या नांवान बरे सामारिकार जावन गाय बांदतोलेंच्या नांवान जे आमच्या देशान जे हेल्थ मिनिस्टर आसा हेल्थ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर गव्हर्नर्स कॅबिनेट मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंट आनीक 135 crores इंडियन पॉप्युलेशनाचे नांव दुनिया तुका आर्गां दिता तुजी वाखाणी स्तुती करता Hallelujah. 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 Santa. Hallelujah. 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 Lord, bless our work. Bless our medicine. Bless all our effort. पिकोय दुनिया सगळ्या वावरांत चोयतली दुनिया भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या वावराचेर तुजो आशीर्वाद घाल दुनिया
भारतीय मनशाच्या काजन असले आवडे तुका माणूस दीस आणि रात स्वभाव या दुयेंसाच्या आड झुजूंक कोतेल्या वावराची आशीर्वाद जाय ते आमची पाटक्याची मागणी वस्कोत्यांची मागणी तू हे वावराची आशीर्वाद We worship you. You are only God who died for us, who created heaven and earth. Everything belongs to you. Kana, Kala, Hala. Hallelujah, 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 hallelujah. In the name of Jesus, everyone may free from all the tension, all the worries, all the anxieties. Right now, you breathe upon them. You breathe upon them. All those who are struggling, Lord, be with them. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. थोडंच वेळ ओगेपणान सारूया. Let Lord speak to us. देवाक आमचे लगे उलोवंक दिवया. म्हज्या मोगाळ पावन भरिणो, भारत देशा खातीर, भारतीय दर एका नागरिका खातीर मागोवंक ह्या पवित्र संस्कारा मुखार आयज हो वेळ आमी सारता. आमच्या भारताची पवित्र सभेन
हो वेळ मागण्यांत सारचो आनी मागण्या वरवीं आमच्या देशाक दर एका राजाक आनी दर एका राष्ट्राक सुटका मेळची म्हूण हो वेळ मागणें आनी उपास करून सारूंक आमकां आमंत्रण दिलां. भावन भयणीनो, जी परिस्थिती आमी फुडें करता ती परिस्थितीन संवसाराची व्हडें बुडटाशें दिसता. इतली भिरांत, इतलो आखांत, कित्याक दीस आनी रात आख्खो संवसार ह्या महामारीचे पिडी लागीं झुजता. पूण आमी तितले सक्सेसफूल, तितले जैतवंत जाले नात. देखून भाव भयणीनो, मागण्याची आमकां अदीक गरज अशी दिसता. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23 to 27. सिसांचें व्हडें बुडटाशें दिसलें. ताणें आपल्या लागीं घडटा तितलें केलें आनी सूर शेवटी ताणें जेजूक उलो मारलो, सायबा आमी बुडटा, सायबा आमी बुडटा, आमकां पाव. आयज सायबा आमचो देश बुडटा, आमचे गांव बुडटात, आमचे घराबे बुडटात, म्हजें जिवीत बुडटा, संवसार बुडटा. सायबा आमकां पाव. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावानो आनी भयणीनो, आमी सगळे दोतोरांची, सरकाराची, आजिताची चुकी करूंक सोंपें. पूण आयज आमच्या दोतोरां खातीर, सरकारा खातीर, ह्या महामारीचे वेळार झुजतल्यां खातीर मागूंक अदीक गरजेची. आयज आमच्या दोतोरांक, आमच्या वडिलांक जाणवायची गरज आसा. वी नीड विजडम. जाणवाय जाय. सोलोमोनान देवान ताका सांगलें, तुका जाय तें माग. ताच्यान मागूं येतालें व्हडलें राज, व्हडली पदवी, भांगर रुपें, दान दौलत, क्रेस्काय, व्हडली म्हजी फौज मागूं येतालें. पूण मागलें ना. ताणें मागलें, हे तुजे पोरचेक चलोवंक म्हाका जाणवाय दी. गिव मी द विजडम. आयज हे विजडम, ही जाणवाय आमच्या दोतोरांक, ही जाणवाय आमच्या फुडाऱ्यांक, हे जाणवाय दर एका मनशाक दी म्हूण मागूंक फावो. जाणवाय कशी मेळटली, जाणवायेन कशी वाडटली, जाणवाय वाडूंक मागण्याची गरज. वेन वी प्रे, गॉड गिव्स अस द विजडम. Wisdom is a fruit of the Holy Spirit. Book of Isaiah chapter 11 verse 1 and 2. इसायास प्रवादीच्या पुस्तकान ही खबर मेळटा देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याची. ही जाणवाय आमकां जाय. भावनो आनी भयणो, जेजू जाणवायेन वाडलो, जेजू पिरायेन वाडलो, जेजू कृपेन वाडलो. कित्याक? जेजू मागणें करी. आनी जेजूक मागणें करूंक ताचे आवय बापूय वर्साचे वर्साक देव मंदिरान घेवन वचो मागणें करूंक शिकयतालीं. लूक चॅप्टर 2 वर्स 41. लुकाचें शुभवर्तमान 2 आविसूर वळी 40:1. जेजू जाणवायेन पिरायेन वाडलो जेन्ना तो मागण्याक वेळ सारतलो तेन्ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आयज आमचे घराबे, आयज आमचे गांवचे वडील जाणवायेन तर वाडटले ताणें सांगाताक मागणें करूंक गरज.
आयज जायते गांवांनी लॉकडावन घातलेलें आसा. कित्याक हे लोकांक साल्वार करूं कसले स्टेप घेवंक जाय, कितें आमी करचें आसा, हें तर आमी जाणा जावंक सोदतले जाल्यार आमी जाणवायेन मागण्यांत वेळ सारूंक फावो. जेन्ना आमकां ही जाणवाय मेळना तेन्ना आमच्यांनी फावो ते उपाय, फावो ते स्टेप्स, फावो ती पावलां मारूंक आमी पावना. भावन आनी भयणो, जाणवाय वाडूंक कितें करचें? वी हॅव टू प्रे. जेजू जाणवायेचो थेवो, जेजू जाणवायेन वाडलो. कित्याक? जेजू मागणें करी. लूक चॅप्टर 4 वर्स 42. जेजू सकाळ फुडें उठोन मागणें करी, दोंगरार वचून मागणें करी, एकसुरो मागणें करी, पर्सनल प्रेयर, देव मंदिरान मागणें. भावनो आनी भयणो, आयज संवसार लॉकडावनान आसा, आयज संवसार भिरांतीन आसा, आयज संवसार आकांतून आसा. भावनो आनी भयणो, देव आमकां मागणें करूंक आपयता. देव आमकां मागणें करून मागण्यांतल्यान ह्या महामारीच्या वेळार जैत व्हरूंक आमकां आपयता. पूण आयज मागण्यांक वेळ ना. सगळो वेळ नाका जाल्लें चिंतप, सगळो वेळ नेगेटीव एंड नेगेटीव एंड नेगेटीव, सगळो वेळ फोबियास एंड फियर्स, भिरांत आनी भिरांत आनी भिरांत आनी आकांत आनी नाका आसली चिंतनांनी. वेळ सारची परस देवाक वाखाणून म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आयज आमच्या दोतोरां खातीर मागूंक करोस. जो वावर ते करतात ते वावरांत देव पळय हाजीर आसा जाल्यार ते खुशाल जातले. नाजाल्यार निराशीपण येतलें, भिरांत येतली, आखांत येतलो. म्हणटकूच कसलोय वावर करूं, हे वावराचेर देव आसा, देवाचो आशिर्वाद आसा, देव बरोबर आसा, थंय खुशालकाय आसा. Book of Psalm 16 verse 11. The presence of God is joy. The absence of God is a fear and phobia, anxiety and worries. जशें स्त्रोतांचें पुस्तक आमकां सांगता, 16वें स्त्रोत वडी 11. देवाचें आजीरपण, आनंदाची भरती. आनी जंय देव ना थंय सगळें दूख, काळोख, निराशपण वाडत आसा. देखून बाबणो, आमी जैतवून जावंक, आमचे दोतोर जैतवून जावंक, आमी जो आमची भाव भयणां जी घरांनी रावता ती जैतवून जावंक, भोंवताना चलतना जाणवायचीं पावलां मारूंक आनी देवा बरोबर चलूंक आमकां आशिर्वाद दी म्हूण देवाक आमचेंच एकसुरपण उबारून म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कित्याक मागणें करची? मागणें एक सुक्ती, मागणें एक बळ, मागणें एक बऱ्यांतलें बरें वखद, आनी देव ओपेक येणार. मागणें एकसुरपणाचेर, दुखाचेर, मरणाचेर, काळोखाचेर जैत व्हरूंक एक हात्यार. हें आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा. लूक चॅप्टर 24 वर्स 32. क्लेफास आनी ताचो सांगाती, हांची पावलां जड अशीं पावलां ती, तांचें मन सगळेंच घुस्पल्लें, काळजांत सगळी भिरांत आनी आखांत. कित्याक? जेजू खुर्सार मारलो. आनी हे निराशीपणान ते वेताले, हे निराशीपणान ते वेताले, पावलां जड करून करून ते वेताले, भिरांतीन भिरांतीन त्या एमावसाची वाट चलताले. आनी अशे वेळार जेजू तांचे मदें हाजीर आसा. जेजू तांकां हें देवाचें उतर पुरगुट्टा. आनी जेन्ना हो उंडो मोडटा तेन्ना ते ताका वळखतात आनी ते सांगतात, सोमिया आमचेशी राव, लॉर्ड स्टे विथ अस. आयज आमची पावलां, मनशाची पावलां जड जातात. घरांतल्यान भायर सरचें वो ना सरचें जड पावलां. दर दिसाक पेपर वाचून वाचून मन सगळेंच घुस्पता.
दुरसाक भिरांत वाडटा आनी वाडटा आनी वाडटा. There are so many fears, so many confusion, so many worries, so many tension, anxiety, depression. We don't know where to go, whom to call. Better call your Creator. असे वेळार असे परिस्थितीन देवाक उलो मार, देवाक उलो मार, and He will be with you. Book of Jeremiah, chapter 33, verse 3. Call me and I will answer you. Jeremiah प्रवादीचे पुस्तक 30:3 ओळी 3 अशें म्हणटा, म्हाका उलो मारात, म्हाका उलो मारात आनी हांव तुमकां जाप दितलो. आयज आख्ख्या भारत देशाच्या नांवान 135 crores of people, इतली महापौरसाती, येदी व्हडली पौरसाती, ही पोरजीच्या नांवान थोडो वेळ मागणें सारुया आनी ह्या वेळार देवाक उलो करुया. कितलो वेळ जालो आमी मागणें करता, पूण देव आमचें मागणें खंय आयकता. आमी हुस्कोस जाल्या मागणें करून करून आमी थकल्या. असली भावना, असली चिंतना आमच्या मनान आसतली. जेन्ना आमी हुस्कोस जाता तेन्ना देव अदीक ती मागणी आयकता. देवाचो आत्मा आमची खातीर विनंती करता. Romans chapter 8 verse 26 and 27. जेन्ना आमी हुस्कोस जाता तेन्ना देवाचो आत्मो आमचे खातीर मागता. हे वेळार देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो सगळे सांत आनी भक्त आंकवार मारी बरोबर आमचेर आशिर्वाद घाल. तूं स्वर्ग आनी संवसाराचो दोनी मोग आमी मानून घेवंक आमकां आमच्या देशाक आशिर्वादान भर. जी जाय ती बरेपणां दोनी तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आर्गां दिता. ह्या आमच्या देशाचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव दोनी. थोडेच वेळ ह्या देशान जाय तें बरेपण आसा. हजारांनी लोकांक पेकोवणी मेळ्ळ्या. थोड्यांक वखद मेळोंक ना पूण पेकोवणी मेवल्या. थोडीं भिरांती नासलीं तांकां बळ मेळ्ळां. हे खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया. जशी आमी देवाक आर्गां दिता हे जिव्या देवाक आमचो देश, आमचे महाराष्ट्र देवाक समर्पिता.
praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Spirit. All three in one. We praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Spirit. All three in one. We raise our hands, voice and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. दोन्ही आमच्या देशात जे वॅक्सिन तयार केले त्याची कथा देशाक तुवें जाणवाय दिल्या वॅक्सिन करूंक तयार करूंक संशोधन करूंक वावलेल्या संशोधकां खातीर दोतोरां खातीर ह्या महामारीच्या वेळार तुवें ही जाणवाय ही कुरपेचेर कुरपा दिल्ल्या खातीर बाबा तुका हार घालता. बाबा तुका दिनवसता. जिवे देवा तुझी वाखाणी स्तुती आमी गायता. ओ नोन बाबा, ओ नोन पुता, ओ नोन तुका पवित्रात्म्या. ओ नोन बापा, ओ नोन बापा, ओ नोन पुता, ओ नोन तुका पवित्रात्म्या. ओ नोन बापा, ओ नोन बापा, ओ नोन पुता, ओ नोन तुका पवित्रात्म्या. तू तुका दिवसता संसाराक मोग पासता एकोटुमचो त्रित्वेचो मानून घेता एक गुट वाटो दुनिया तू रुसणार तू सांभाळणार तूच तो जीव दिव. इस्रायल पुरजी सगळी तुवें ओचुऱ्यां केली. आयचे काळार तूं ओचुऱ्यांक उडयत आसा. तूं ओचुऱ्यांचो देव, God of miracles,
a God of power, a God of mighty, you're a God of omniscient and omnipotent. Bless our nation. Bless our great nation, India. Bless all our effort. Lord, bless all those who are suffering. Bless them. Lord, bless all those who are suffering. All the children, all the youth, couple, senior citizen. Bless whole our nation. Free from all the evil power, satanic power. Deliver us. Yes, we trust in you, God. एक एक आमचो गांव, एक एक आमची विलेज, एक एक राष्ट्र, एक एक देशाच्या फुडाऱ्यांक बोल दी. हे खोटेपणांतले सुटका दी. जे हात मेळेपणान आमचे बोलल्यात ते नितळ कर. तुझा आशीर्वाद सगळे पिढेवंतांक दितो. जितली भाव भयणां कोविड जावन कुश्टवतात तांचे आशीर्वाद घे. किरबशीन, डेजमन, क्लेफास, प्रसाद, मानेल, सेवेरिन, भियानाकात, फादर लेस्ली, फादर क्लिफर्ड, सगळे यादनीक भाव पिढीन आसात भियानाकात. चिजू वेळार पिकयता. He is our healer. He is our God. He is our creator who can wipe all the evil power, all the satanic power, all the disease. There is no disease which he cannot heal. He knows every virus, every bacteria, every amoeba. He knows everything. He is a creator of living. He is a creator of visible and invisible things. Right now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, free us. जेजूच्या नावान आमकां सुटका, जेजूच्या नावान, जेजूचे पदवेन, जेजूचे शक्तीन आमकां पेकोवणी. पदवी बापा, पदवी पुता, पदवी तुका, पवित्र आत्म्या. पदवी बापा, पदवी बापा, पदवी पुता, पदवी पुता, पदवी तुका, पदवी तुका, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या. पदवी बापा, पदवी बापा, पदवी तुका, पदवी पुता, पदवी तुका, पदवी तुका, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या. हात वाढता, हात वाढता. तुका दिन वाजता, तुका दिन वाजता. संसाराक येऊन, संसाराक घेवन मोग पाचारता, मोग पाचारता. एकवट तुमचो, एकवट तुमचो, रित्वेचो,
रित्वेचो मानून घेता एकूट व्हरतो हे वेळार तुझ्या मनान तुझ्या काळजान असले आवडे गरजो कितें भाशेन देवा मुखार दवर. देव आमकां आशिर्वाद दिता. देवाचो आशिर्वाद देवाची कृपा आमची थारी केदी म्हूण व्हरती. कितले आमी पातकी जावं कितले आमी सांडलेले आसूं ताची पदवी ताची बोळ शिम्म्यार नासली. तुजी पदवीन भारत देशांतल्या दर एका नागरिकाक तुझ्या रक्तान धुवन काडून मागता. दुनिया हे वेळार भारतान असले सगळे दोतोरांक तुका भेटयता. तांचे मन तांची काळीज तांची कुडान आत्मा तुका समर्पिता. पयशांची आस न्ही पयशांची आस न्ही पण आपले हात मनशाच्या जिविताचे बऱ्या वावराक मनशांक सालवार करूंक तूं तांचे हात पवित्र कर. जे पवित्र आत्म्यान तांकां बरोवन मागता. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाल बापा ही मागणी सगळ्या नर्सी खातीर हे नर्सींचेर आशिर्वाद घाल तांच्या मनाचेर तांच्या वावराचेर तांच्या कुटुंबाचेर अचकोतायेन केल्ल्या पिडेवंतांची इलाज घेतल्यांचेर म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक जें तुमी कितें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. दुनिया हे आमचे सगळे नर्सींग तुजो आशिर्वाद दी म्हणून मागता. हे सगळे आमचे नर्सींग तुज्या बळान भरून मागता. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाल बापा ही मागणी केर भशेन हे वेळार मागता. भारतांतल्या प्रायम मिनिस्टर खातीर प्रेसिडेंट आसा ताचे खातीर कॅबिनेट मिनिस्ट्री आसा ताचे खातीर हेल्थ मिनिस्ट्री एंड डिपार्टमेंट चलयतले खातीर दर एका राज्याच्या चीफ मिनिस्टरा खातीर दर एका युनियन टेरिटरीच्या एडमिनिस्ट्रेटरा खातीर गव्हर्नरा खातीर MLA खातीर मिनिस्टर आसा तांचे खातीर जावं जिल्ला
जावं सरपंच पंच अशी भाशेन वावतल्या दुनिया हे वेळार तुजी जाणवाईन तुजे सक्तीन तुजे बळान बरोवंक मागता. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाल बापा ही मागणी हे वेळार दुनिया तुका उबारता 135 crores इंडियन पॉप्युलेशन. दुनिया मनशाचें जिवीत कितलें मोलादीक कितलें वर्तें देवाचें रूप नेतें एक एकट्यान तें जिवीत सांबाळून त्या जिवितान उदीक देवाचो हात पळोवन जे आमकां सोबी दिल्ले आसात ती पाडूंक आनी आपणाच्या आनी दुसऱ्याच्या जिवाक हुस्को धरूंक देवा हे सगळे भारतीय नागरिकांक कृपा दी म्हण मागता. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाल बापा ही मागणी. All Indians are my brothers and sisters. सगळे भारतीय नागरिक म्हजे भाव आनी भयणी अशें आमकां ल्हानच आसतना आमच्या इस्कॉलान शिकयताले. पूण आयज ह्या देशान कितली उत्साहबळाय धर्माक लागून जातीक लागून पदवेक लागून गिरेस्तकायेक लागून दान दौलतीक लागून दुनिया ह्या मनीसपणान जिवंक भावपणान जिवंक असो राग दुवेस दुस्मानकाय देंवचाराची पावलां चलतल्या मनशांक ह्या आमच्या भारत देशांतल्या असले भावना असली वायट काळोखी मना घेवन जेतल्या उजवाड दी म्हूण देवा बापा लागीं मागूया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाल बापा ही मागणी. दुनिया हो देश गरीब देश न्हय पूण ग्रेस देश. पूण गरीब मनशांनी वायट मनशांनी खोट्या मनशांनी काळोखी मनशांनी हो देश गरीब करून सोडला. दुनिया हे देशाच्या आर्थीक इकॉनॉमी हेल्थ कॅर सोशल पॉलिटिकल कल्चरल रिलिजियस वडिलांक आशिर्वाद दी वडिलांक आशिर्वाद दी. आयज असले वेळार एकठांय येवन देशाच्या हिता खातीर फॉर गूड ऑफ द नेशन देशाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी आपलेपण गर्व मिजास व्हडपण फाटी दवरून आमी मनशां खातीर वावुरतले वावराडी कर म्हूण वडिलांक आनी खरी भशेन असल्या वायट मनशांक आशिर्वाद दी म्हूण मागता. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी
Loyal Baba Imagnia देवा जाय त्या देशांच्या फुडाऱ्यांनी nearly more than 40 nations राष्ट्रां फुडें सरल्या भारतांतली परिस्थिती सुदरूंक भारताक आदार दिवंक ह्या देशांचेर ह्या राष्ट्रांचेर तांच्या फुडाऱ्यांचेर बऱ्या मनाच्या मनशांचेर आशीर्वाद घाल म्हणून मागता Loyal Baba तुझ्या भुरग्यांची मागणी Loyal Baba ही मागणी थोडं सोगीच रावून तुजेच खातीर माग तुझ्या घरान आसा तितल्या खातीर माग तुझ्या शेजाऱ्याक रावतल्या खातीर माग तुझे गांवचें नांव घेवन जेजू सांत इस्वाची पवित्र सभा आनी सांत इस्वाचो गांव तुका समर्पिता अशें तुज्या गांवच्या नांव घे आनी ते गांवाक आशिर्वाद माग जेजू आयज तुका समर्पिता हांव गोंयचें माणकुलो हें राज सोबीत सुंदर गोंय आनी दर एका गोंयकाराक जेजू तुका समर्पिता भारत देश 28 states and उरलेली युनियन टेरिटरी हे भाशेन जेजू तुका समर्पित हांव आमच्या भारतीय क्रिस्ती पोरजे खातीर भारतांत जितली क्रिस्ती पोरजां आसात जावं दुसरे धर्माची आसात तांकां तुका भेटयता आमच्या बाबसाहेबाक कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री हांकां तुका समर्पित हांव हे भाशेन आमचो आर्च बिशप फिलीप नेरी फेरांव अशे महामारीच्या वेळार जायते तरेन लोकांक पावपाची येवजण्यो फुडें व्हरता ही येवजणेचेर दुनिया आशिर्वाद घाल आनी तुजे कृपे विणे आमच्यानी चिवंक जायना दुनिया तुजे विणे हो भारत देश हो संवसार फुडें वचूंक शकना दुनिया 240 nations, Lord, we surrender. 7 millions, 40 millions people, we surrender to you, God. You bless them all. सगळ्यांक तुजो आशिर्वाद दी कृपेचेर कृपा आमकां दी दुनिया पावसा पुरी आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल कुर्बीची कुर्बा मेळटली ही पासावणी मोगाची आसलेले कानी तो निर्मोल सुरवून दारान धाडलोले Kuausa purim bersam Ami sutam deva Kurbici teme amka melta
पूण पावसा वरी जाय बेळसांव पावसा वरी बेळसांव आमी सोताव देवा कुर्बेचे तेमे आमकां मेळटा पूण पावसा वरी जाय बेळसांव कुर्बेचेर कुर्बा मेळटली ओतोय आमचेर ती सोमिया दिवून सदांच तुजी शांती हे सत तुजें उतर सायबा पावसा वरी बेळसांव आमी सोताव देवा कुर्बेचे तेमे आमकां मेळटा पूण पावसा वरी जाय बेळसांव कुर्बेचे कुर्बा मेळटली आमचेर ती वावल्यार पुरो देवाक वळखून आमी आतां जेजू म्हणटा तूं बरो पावसा वरी बेळसांव आमी सोताव देवा कुर्बेचे तेंबे आमकां मेळटा पूण पावसा वरी जाय बेळसांव दुनिया आमकां बेळसांव दी दुनिया भारत देशाक तुजें ब्लेसिंग तुजी कृपा ओतय आमचेर तो जिवदी ताका सगळी महिमा अर्गां आयज आनी सदांकाळ ताका दिनवार सासणेचेर आसना मागात तुमी घेतल्यात सुद्दां तुमकां मेळटलें दारार मारात दार उगडटलें दुनिया तुजें दार पातक्यांक ओचकुतांक सांडलेल्यांक निराशी जाल्ल्यांक भारान चेपलेल्यांक सदांच उरतली हे बापाक हे जिवे देवाक उलो करूं म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय सामकें येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार मारिया मारिया 15 ऑगस्ट 15 ऑगस्टाक हो दीस स्वतंत्र जालो तुजशी सरकार वर्णाची परब मनयता मोगाळमय सरकार रावून भारत देशाचेर भारतीय नागरिकांचेर भारतीय नागरिकांनी केल्ल्या वावराचेर आनी दर एका काळोख आसा थंयसर माये आमची खातीर विनंती कोर म्हूण मारेक नमान कोर म्हणया नमान मारे कृपेन बरयले सर्वेस्पोर उसरे मरे तुसुदो आनी सुदो पूजीसु बगेन मये देवाची माये आमा बापेक खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनी वेळार जिव्या देवाचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी कितें भशेन आख्ख्या उत्साबोड जाल्ल्या संवसाराचेर आनी भारत देशाचेर वतय म्हणून हे वेळार आशिर्वाद घेवंक तयार जावया